To foster a healthy life and well-being across Goa, Health Minister Vishwajit Rane on Sunday unveiled the pertuzumab-trastuzumab combination monoclonal antibody drug for HER2-positive breast cancer patients at GMC. This drug can treat breast cancer in its early stages. This innovative method enhances treatment efficiency and convenience, particularly for newly diagnosed patients pre-surgery. The quick thigh injection departs from traditional hour-long IV drops, symbolizing a significant advance in simplifying the therapeutic journey for HER2-positive breast cancer individuals. आयज ब्रेस्ट कॅन्सराची अवेअरनेस करपाक बी आमचो प्रयत्न पूर्णपणे चालू आसा आनी आयज आमी नवें इंजेक्शन एक मोनोक्लोनल आमी नवें इंजेक्शन सबक्युटेनियस आमी चालू केल्लें आसा एक पर्ट्युझुमॅब ट्रस्ट्युझुमॅब हे कॉम्बिनेशन इंजेक्शन आसा ते सबक्युटेनियस दिवचें पडटा आनी हे आमी पयले पेशंटाक आयज दिल्ले आसा हे इंजेक्शनाचो कॉस्ट आसा 4,20,000 आणि हे पेशंट खातीर म्हणून आमी वर्साक म्हाका दिसता असले जे पेशंट आमकां एक 10-12 पेशंट यूज जांकां ह्या तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल दिले त्यांचे जीवन आमी वाचूं शकता लायफस्टायल इम्प्रूव्ह आणि आयज आमी आमी आयज चालू करपाचो आमी आमी डिसिजन घेतले परत एकदा सांगता गोवा पयले राज्य आसा पयले गव्हर्मेंट गोवा मेडिकल कॉलेज पयले हॉस्पिटल आसा गव्हर्मेंटाचे जे खंय आमी फ्री ट्रिटमेंट आमी दिवपाचो ह्या इंजेक्शनाक आमी इन्क्लूड केल्ले आसा देशान खंय असले इंजेक्शन फ्री दिना आनी हेज्या माध्यमांतल्यान आमची जनता आमची महिला जेंकां ब्रेस्ट कॅन्सर जाता जेंकां फक्त केमोथेरपीचेर पयले आमी ट्रिटमेंट दिताले आयज टार्गेटेड सेल थेरपी दिवपाचो आमचो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा टार्गेटेड म्हणजे जेन्ना केमोथेरपी दिता तेन्ना बाकीचे सेल बी ताका अफेक्ट जाता टार्गेटेड सेल थेरपी केल्यार इम्युनोसेल थेरपी आनी सगळे टार्गेटेड थेरपी जे नवे तरेचे थेरपी येवंक लागल्या हे थेरपी फक्त ते कॅन्सराचे सेल्साचे टार्गेट जावन ते डिस्ट्रॉय करपाचो त्यांचो प्रयत्न आसा तेजे बरोबर इम्युनिटी खंय त्रास जायना आनी इम्युनिटी वेगळ्या तरेन आमी सांबाळपाचो आमचो प्रयत्न आसा Bureau Report, Herald TV.